Goa's persistent garbage problem has been a major concern in recent times. Despite the government's claim of promoting cleanliness through the Swachh Bharat Nitar Goa initiative, the actual situation paints a very different picture. As a popular tourist destination, can Goa risk losing its appeal due to a petty issue like garbage? Our reporter Mahesh Kovekar investigates a similar problem in Murgaon between Par Bridge and Nanoda Road. आम्ही सध्या जे उभे असत व जो रस्तो असा व मुळगाव पंचायतीन येतात तसेच दिवचल मतदारसंघात आम्ही पळतात की सगळेच कडे जे गोयन असा ते रस्ते सायडीक जे कचरो असा तो मोठ्या प्रमाणात जाल्लेलो असा. आम्ही पळतात की हांगा फाटल्यान हो रस्तो असा, हो रस्तो अस्नोडच्यान पारा कडल्यान हांगा वता नानोडा फुडें दोडा मार्गार वचपी हो रस्तो. हांगातल्यानूच ज्यो महाराष्ट्रातल्यान तशेंच दुसऱ्या स्टेटींतल्यान गाडयो येवपी आसा त्यो अश्योच ह्याच रस्त्यांतल्यान येतात आनी मागीर त्यो म्हापसा सायडीक वतात. आमी पळयता की हांगासर खुबसो कचरो पडलेलो आसा, इतको की तो पळोवंक सारको ना. तितून खुबशे तरेचो कचरो आसा, बाटल्यो आसात तशेंच सॅनिटरी पॅड्स जे आमचे फास्ट फुडान जे आसता ते उडयल्ले आसा हांगा तुमी. आमी म्हणटा की हो जो रस्तो आसा एक इंटरस्टेट रस्तो सारको आसा, पूण हांगा लोकांक कितें दिसतलें गोंया बद्दल एक वेगळी इमेज हांगा गोंयाची निर्माण जाता की गोवा हे एक डंपिंग सायट जाल्लें आहा गर्बेजाचें. सगळे कडेन पळयलें जाल्यार हायवेचेर इंटरनल रोडांचेर मोठ्या प्रमाणान कचरो जाल्लेलो आसा, तो कमी जावपाक जाय. कित्याक तर अवेरनस जाता जायना ही गोष्ट वेगळी आसा, पूण सगळ्या जे प्रतिनिधी आसात पंचायतीन तशेंच आमदार यांनी यांचेर लक्ष दिवपाक जाय. कित्याक तर जे भायले लोक येतात हांकां एक गोवा हे जे आसा एक ट्युरिस्ट एक स्टेट आनी बऱ्यापैकी ट्युरिस्ट हांगा येता आनी हो आतां फुडलो रस्तो वायडनिंगूय जाता महाराष्ट्रांतलो, ताका लागून ह्या रस्तो जो आसा तो फुडें एक मेन रस्तो जावपाचो आसा गोंयान येवपी आनी एंट्री पॉयंट गोवान येवपी आसा सारको दोडा मार्गा कडल्यान. आनी असो जर लोकांक हांगा दिसपाक लागले गोंयान कचरो सगळे कडेन जाल्यार जी इमेज आसा गोंयची ती पिड्ड्यार जातली. आनी आमी फुडेंय पळयतात की मेन रोडाकूय कचरो आसा तो कमी जावपाक जाय, तेन्ना गोवाची जी डंपिंग अशें कितें म्हणटात ते जे इमेज आसा ती कमी जातली. कित्याक तर भायले लोकूय कचरो उडयता, पूण आपले स्थानीक लोकांनीच जर अशें कचरो करपाक लागले गोंयान सगळ्या रोड सायडीक आनी सगळ्या ओपन स्पेसींचेर जाल्यार त्याचो मोठ्या प्रमाणान इफेक्ट जो आसा तो ट्युरिजमांकूय जावपाक शकता. महेश कोवेकर, मनीष परब एंड सानिका नागवेकर फॉर गोवा 365.